कोर कमिटी मिटींग जाली, सो कितें डिस्कशन जालें मिटिंगेन? एक आयच्या कोर कमिटीन एक म्हटल्यार पयलो म्हटल्यार आमचे भारताचे पंतप्रधान माननीय नरेंद्र मोदीजी हांकां 12 वर्सां पूर्ण जातात म्हणून पयलीं एक अभिनंदनाचो ठराव आशिल्लो आनी त्याच बरोबर सगळ्यांनी एकमतान तांचें अभिनंदन केलां. त्याच बरोबर वेस्ट बेंगाल, मागीर पुदुचेरी आनी आसाम हांगा आमी ज्या हातून आमी जिखिल्ले आसात त्या हातून तांचें अभिनंदन. दुसरें एसटी रिजर्वेशनाचो जो आसा ठराव तोय आमी थंय पास करून आमी जाता तितले बेगीन तांच्या ज्यो मागण्यो आसात आनी इतले तांणी प्रदीर्घ लढा दिवन हें फुडें व्हेला त्यो तांकां विधानसभेच्या रिजर्वेशना खातीर भारतीय जनता पार्टीन आतां पर्यंत समाजा खातीर केल्ले कार्य ताचो उल्लेख करतनाच हें बेगींतल्यान बेगीन जावचें ह्या खातीर जे कितें सोपस्कार पूर्ण करपाचे आसता ते करतले. ताचे खातीर केंद्रांतल्या मंत्र्यां कडेन वचप, होम मिनिस्टरा कडेन वचप, ताचे पयलीं पार्टीच्या प्रमुखां कडेन वचप, इलेक्शन कमिशनाक तांच्यांनी तो रिपोर्ट बी धाडपाक जाय. ह्यो सगळ्यो ज्यो गजाली ज्यो कितें करपाच्यो ज्यो उरल्यात कितें आसात त्यो पार्टी म्हणून आमी फुडें हें घेतलें आनी तांकां ह्या विधानसभेच्या निवडणुकी पर्यंत तांकां रिजर्वेशन करपाक जाय असोय तो विशय आशिल्लो. त्याच बरोबर आमचे बाकीचे विशय, प्रशिक्षणाचे वर्ग आमचे चलता, जिल्हा प्रशिक्षण वर्ग आसा तो येणाऱ्या शुक्रार शेनवारा जातलो, त्या संदर्भांतल्यान चर्चा. आमची 31 तारखेक मन की बात आसा, ती मन की बात हो कार्यक्रम सकले स्तरा कडेन पर्यंत वचचे. माननीय नरेंद्र मोदीजी आमकां संबोधीत करतात, जनतेक संबोधीत करतात आनी अनेक तातूंतल्यान आमकां नवीन नवीन गोश्टी आसात, नवीन नवीन माहिती आमकां तातूंतल्यान मेळटा, त्यो सकले स्तरा पर्यंत व्हरपा खातीर आनीक कार्यकर्त्यांनी प्रयत्न करप, अशे अनेक विशय अशे आशिल्ले. आनी ह्या सगळ्या हातूंत भितर ह्या सगळ्यांचो उल्लेख करीत निवडणुकीच्या अनुशंगाने आमी सगळे कार्यक्रम करपाक जाय. म्हणजे ते एनवायरमेंटल डे आसतलो, योग डे आसतलो, बाकीचे सगळे हे आसतले जे आमच्या माननीय मोदीजीन सुरू केल्ले 21 जुनाचो योग दिवस, ताचे अनेक देशांनी ताचो कार्यक्रम जाता, ताचे संदर्भात सगळी म्हायती आनी डिटेल म्हणजे सविस्तर चर्चा जाली. कितली पर्सेंट एसटी रिजर्वेशन तुमी हें करूंक सोदता? कारण ऑफिशियली नोटिफाय केल्ले जे आसा त्या हातूंतल्यानूच भितर जातले. म्हणजे ते पॉप्युलेशन आनी बाकीचे हे सगळे म्हाका दिसता म्हज्या म्हायती प्रमाणे 2011च्या सेन्ससा प्रमाणे जे कितें आतां अवेलेबल आसा ते तातूंत करपाक जाय. नाजाल्यार ते परत डिलिमिटेशन आमचे सेन्सस आनी मागीर हे जाता तो आनीक दीस वतले. बेगिना बेगीन मेळचे हाजो संकल्प. सो 2011चो सेन्सस घेतले कितले सीट्स एसटीक? 4 सीट्स. आनी ताज्या भारतीय जनता पार्टी ताजो पाठपुरावो करून दिवप तो भुमिकेन भितर आसा. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.